This time, starting in this video, we're looking at alcohol and smoking and the dangers associated. So first of all, we're going to look at smoking, because around 6,000 billion cigarettes are smoked each year, and this means that it's a very big industry. Now, many people smoke due to the nicotine in cigarettes, which can produce sensations of calm. Now, this is why those who try to give up smoking often use things like nicotine patches. Now, whilst nicotine is not good for your health, it is the other chemicals in tobacco that cause significant damage. And these are the chemicals that now we will look at. As one of the chemicals is carbon monoxide. Now, carbon monoxide is a poisonous gas found in tobacco smoke, which takes up some of the oxygen carrying capacity of your blood. So this means that after smoking a cigarette, up to 10% of the blood will be carrying carbon monoxide instead of oxygen, and this can lead to a shortage of oxygen. Other toxic compounds in tobacco include tar. Now, tar accumulates in the lungs and turns them from pink to grey. Now, this build-up can lead to the alveoli breaking down and reduce the surface area to volume ratio of the lungs. So this makes it a lot harder to breathe and will eventually lead to death. Tar is also a carcinogen, and it greatly increases the chances of lung cancer, as well as cancer to the throat, larynx and trachea. Now, some of the chemicals in tobacco will also numb the lungs and stop them from working for a time. So this consequently allows dirt and pathogens into the lungs and increases the chance of infection. Now, the heart is also significantly affected by the chemicals in tobacco. Now, this is because smoking narrows the blood vessels in your skin. Now, nicotine also makes the heart rate increase, and other chemicals damage the linings of the arteries. So this combination of effects increases the risk of suffering cardiovascular disease, including heart attacks and strokes. Now we're going to briefly look at alcohol as well, as alcohol is a commonly used social drug which is used all around the world. Now, although it is poisonous, the liver can normally remove it before permanent damage or death results. Now, after an alcoholic drink, the ethanol is absorbed into the blood from the gut and it passes into the bodily tissues, including the brain. So this affects the nervous system and makes thought processes and reflexes slower than normal. Now, people can become easily addicted to alcohol and long-term damage can be the result, including a possibility of death. Now, alcohol is a carcinogen, and this means that heavy drinkers are at increased risk of developing liver cancer. Long-term heavy drinking can cause damage to the brain, and some alcoholics lose structure in their brain. This means that it cannot function properly. And finally, alcoholics may develop cirrhosis of the liver, which destroys the liver tissue. Now, this means that active liver cells are replaced with scar tissue, which is unable to carry out vital functions. So those are just some of the dangers of alcohol and smoking. Thank you for watching this video, and see you soon. Bye. Smoking. Thank you for watching this video, and see you soon. Bye. पवित्रसाठी कृपेन नेवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाची पुत्राची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीन आमेन. सतमंता देवाक सर्ववेदार बापाक सर्गांय भितुमीच्या रुचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्या सुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरबी सांबाळलो अपवाद मरेन थंय जल्मलो पोंस फुलां ताका ताणें खंय सुचले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निगी पिलो तो मेल्ल्या मोदे देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सर्ववेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्यान मेलेल्यांची मुसबी करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकांचे बक्षणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसवटो रायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां दाने पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार.
नमान मुरी कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुझे ठाय आसा उस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू Bagaimana देवाची माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरी कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुझे ठाय आसा उस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू Bagaimana देवाची माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरी कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुझे ठाय आसा उस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू Bagaimana देवाची माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदांकाळ आमेन. सुरवातीची उतरां मोगाच्या न्हू आयज आमी मागुया जे आत्मो सोरो पियोन मरून गेल्यात तांचे पासत जिवितांत प्रोस येवन जायते फावटी ह्या प्रस्नांक फुडो करूंक फावो तें बळ मेळना जावन सोरो पियोन ह्या प्रस्नांक फुडो करूंक ह्या आमच्या भावां भयणांनी आपलें जिवीत सोंपयलां मोताना देवाची काकलूत पासून मागूंक ती विसरल्यान आयज असल्या आत्म्या पासत मागतना देवान तांची काकूत करूंक तांकां सायबिणीची मोजत मागुया. पयलो गूट पोडव्या गाब्रियलान आंकवार मारयेक खबर दिली देवाचो पूत तिच्या कुसव्यान येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गोरबेस जाली. देवाचें उतर मारयेन म्हणलें ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून जावं म्हज्या सवें तुज्या उतरां प्रमाणें. तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतागे तुझे काकलुतीचे तोळे काकलुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये काकूतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतागे तुझे काकूतीचे डोळे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतागे तुझे काकलुतीचे डोळे काकलुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतागे तुझे काकलुतीचे डोळे काकलुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतागे तुझे काकलुतीचे डोळे काकलुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही
तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतागिने तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाची तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतागिने तुझे काकुतीचे डोळे Not Baba ani Putra ani Spirita Santa so Ami so Santa Soda Sarvada Oshensa दुसरो गूट आंकवार मारिया गोरबेस आसतना सांता इजाबेल आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे थंय 3 म्हयने रावली. देवाचें उतर. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी दोंगरी वाठारांत एका नगरांत दोणवाडान गेली आनी जकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक निमाण केलें. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीच्या सांगाताक रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतवली. काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतागिने तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतागिने तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतागिने तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतागिने तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतागिने तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतागिने तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतागिने तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले
तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे पाय देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे गाये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे O Lord Bapa आणि पुत्र आणि Spirita Santa so Adi so Santa so dan servo da oceansa. तिसरो गूट आंकवार मारिया पालका जेजूक बेल्या शहरान गोरवांच्या गोट्यान मोनजाती मोदें पोरसूत जाली देवाचें उतर आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जोल्म दिलो आनी तांकां खाणावळीन स्वात नासली देखून तिणें ताका फोल्यांनी गुंठलावन खावणेन दवरलो काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर
제도래 가꾸티치 마이 내와 바빠져 뭐같이 두위 원래 늦자부터 제가해 아니야 미 밥이야 보일까리게 금세가 부디 제도래 가꾸티치 마이 내와 바빠져 뭐같이 두위 원래 늦자부터 제가해 아니야 미 밥이야 보일까리게 금세가 부디 제도래 가꾸티치 마이 내와 바빠져 뭐같이 두위 원래 늦자부터 제가해 아니야 미 밥이야 보일까리게 금세가 부디 제도래 Oh notes papakaniputa ani spirita santa sosoani tososata soda ka oshensa So to good. आंकवार मारयेन बालका जेजूक व्हेलो आनी भेटयलो देव मंदिरान आनी ताका 7 शिमावांच्या हातान दिलो. देवाचें उतर. मोइजेसाची सुमूर्ती पोरमोणे तांची सुत्ती कोच्चे दीस बोल्ले तेन्ना अशें जालें. कुसवो उकडटा तो दोर एकलो पूत सर्वेस्पराक भेटयलो जातालो. सर्वेस्पराचे सुमूर्तीन बरयलोल्या ह्या उतराचो उगडास करून बालकाक सर्वेस्परा मुखार दवरूंक आनी सर्वेस्पराचे सुमूर्तीन सांगलोलें आसा त्या प्रमाणे कवड्याच्यो जोडयोचो ना जाल्यार पारव्यांच्यो 2 पिल्यांचो येवन समर्पूंक बालकाक जेरुसाल्याक व्हेलो. Dewa Bapacia mogacie dumy, pole tucia buta cegaje. Aniyami papya vulkanike तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे गाये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पole तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैकाडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे गाये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पole तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैकाडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे गाये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पole तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैकाडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे गाये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पole तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैकाडिके तुझे काकुतीचे डोळे
दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे नोंद बाबा आणि पुत्र आणि स्पिरिता संतो so adi to so zada soda sorwo da oshensa. पांचवो गूट परबेच्या दिसा सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी बाळूक जेजू देव मंदिरांत मेळ्ळो. देवाचें उतर ताचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास उत्सवाक जेरुसाल्याक वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती उत्सवाक सदांचे भाशेन जेरुसाल्याक गेली आनी उत्सवाचे दीस सोल्ल्या उपरांत परतून येतालीं तेन्ना ताच्या आवय बापायक कळनासतना भुरगो जेजू जेरुसाल्यांत फाटीं रावलो. आमकां बापाचो आदार मागुया. ओगीच रावून आमच्यो खासगी गरजो सायबीण मायेची विनोनेन देवाक उबारुया. काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे
बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतानिके तुझे काकुतीचे तोले काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतानिके तुझे काकुतीचे तोले काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतानिके तुझे काकुतीचे तोले काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतानिके तुझे काकुतीचे तोले काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतानिके तुझे काकुतीचे तोले काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतानिके तुझे काकुतीचे तोले काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैतानिके तुझे काकुतीचे तोले O nos Baba Kani Buddha Ani Spirit Santa So Adi To So Santa Soda Sorvo Naoshensa नमादरणी काकुतीचे माये तुमचे आमचे जिवीत अमृत आनी बोरमाचो आमी पोद्देची एवेची बालकां तुका उलो मात्ता ह्या दुखाच्या कोंडान आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दोयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल तूं कोणवाले आनी मोगाल दुलोब आंकवार मारिये ह्या पद्याचा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय वो पवित्र रुजायेचे राणये आमच्या पासत माग क्रिस्ताच्यो बासवण्यो आमकां फावो जावच्यो शेवटाचे मागणे मोगाळा जेजू मारिया आमचे आवयन आपल्या जिवितान देवाचे खोशेक वयलो जागो दिलो आमी आमच्या जिवितान देवाची चाकरां म्हूण वळखूंक देवाची खोशी आमच्या जिवितान करूंक सदांच तयार आसूंक आमकां कृपेन आनी काळजीदारपणान बोर आमचे फिरगोजेचेर तुजो आशिर्वाद घाल हें आमी मागता तुज्याच नांवान आमेन देवाचो आदार सदांकाळ आसूं आमचे थंय अशें जावं
बाप्पा आमचो तूं मोकोताय आमचे मोदें जेजूक दाताय हो मोग ओळखून वासाको आपले जिवीत तुका भेटू तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगूत जाता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगूत जाता. मुगल बाबुल आमचे मदें आसा फादर वेल्सन फेर्नांडीस रिडेम्टरीस पाद्री पोरबुरी आसता आनी गांवांत बाणावलेचो ताका आमचे मदें येवकार दितात. ह्या दिसांनी 2-3 दीस तो आमचे पिरगोजीन आसतलो देवाचे उतर पुरगोटूंक ह्या नोमेनाच्या दिसांनी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आयच्या नोवेनांचो विशय मारये भाशेन कुटुंब क्रिस्त मुकी तोटवांनी आकारूंक हाडूंक हाडटा तेन्ना जेजूच्या पवित्रपणाचे आमी गोवाय. कुटुंब जावन आसा समजीची बुन्याद. जण एकलो आमी आमच्या कुटुंबांतल्यान ह्या संवसारान आयल्यात. जेजू देवा आसून हे कुटुंबान जल्म आयलो. कुटुंब जावन आसा एक घरची पवित्र सभा जूय एक मनीस आपल्या जिविताची मुखी मूल्यां शिकता. आमच्या कुटुंबान जरी आमी देवाचे मोगाचेर थारायलेले जाल्यार आमचे कुटुंब घट उरतले. आमचे कुटुंबांनी आमी सदांच देवाक पयलो वयलो जागो दिवंक आनी आमच्या कुटुंबीक बांदपास क्रिस्तांचे मुखी तोटव्यांचेर आकारूंक हाडूंक आमकां सायबीण मांयची मोजत ह्या मिसा बलिदान मागुया. आयज आमी तेरसान कुटुंबांनी जे कोण बेबदिकायेन लागून अंतरल्यात तसल्या आत्म्या पासत मागता. तशेंच आयच्या नोवेनांची मांडावळ कोत्ता सेंट कॅथरीन समुदाय वलवाडो इस्ट आनी वेस्ट हाच्या कुटुंबाचेर देवान सायबीण मांयच्या मोजतीन आशिर्वाद घालूंक मागुया. हीच भावना आमच्या मनात धरून आमच्या पातकांचो ह्या वेळार उगडास करुया. जायते पावटी आमचे कुटुंब आमी देवाक जाय तशें सांबाळूंक नात. आमच्या कुटुंबांत पातकाक लागून जायतें वायट आमी ओडून हाडलां. हे सगळ्या पातकांचो उगडास धरून तांची दूख धरुया आनी हे पवित्र मिसाचे बलिदानांत फावो ते पोरी वांटो घेवंक तयार जावया. बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भाग्योंत सदांच सांकवार बरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Somia kakutku, Somia kakutku, Krista kakutku, Krista kakutku.
स्तुत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, ह्या तुझ्या पवित्र मंदिराच्या समर्पणा दिसाचो वर्सां वरस तुजे कृपेन आमी उगडास करूंक पावता. तुजे पुरजेची मागणी दोयेन आयकून घे आनी ह्या मंदिरांत तुका खरो मान दिता तसली सेवा करूंक आनी तुजी सोडवण सुबामपणां जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोबिताच्या पुस्तकावेले वाचप. रागुएलान सारा आपले दुवेक आपयली आनी तिच्या हाताक दवरून तिका तोबियासाची स्वाधीन केली, अशें म्हणून हांव तिका तुज्या हातान घालतां. मोइजेसाच्या पुस्तकांतले कायदे आनी नेम तिका तुजी पोतीन कशी तिका दितात. घे तिका आनी बऱ्या मनान तुज्या बापायच्या घरांत तिका व्हर. सर्गीचो देव सालामतीत आनी शांतीन तुमकां घरा पावो. उपरांत तिचे आवयक पळोवन ताणें तिका एक कागद हाडूंक लायलें. मोइजेसाचे सुमूर्तींतल्या नेमा प्रमाणें ताणें आपले दुवेक तोबियासाची पोतीन करून दिली. ती कबलात ताणें बरोवन काडली. जेवल्या खायल्या उपरांत न्हिदोंक वेचो वेळ जातोच तरणाट्यान न्हिदपाचे कुडांत व्हेलो. इतल्या म्हणसर आवय बापूय कुडांतली भायर गेलीन आनी ताच्या फाटल्यान दार बंद केलें. तोबियास खाटी वयलो उठलो आनी साराक म्हणलें, म्हजे भयणी उठ, सर्वेस्पराची दया आनी राखण आमचे वयर आसूंक आमी मागणें करुया. ती उठली आनी ती दोगांय मागणें करूंक गेलीं आनी ताणें अशें सुरू केलें. मोहिमा तुका आमच्या पुर्वजांच्या देवा, सासणाच्या सासणांक तुज्या नांवाक मोहिमा. सर्ग आनी तुवें रचलेल्यो सगल्यो वस्तू तुका मोहिमा दिवं. सासणाच्या सासणांक आदावांक तुवेंच रचलोय, ताची सांगातीन आनी आदारीन जावं एवेकूय तुवेंच रचली. आनी ह्या दोगांय थावन मनशाकूळ उपजवलें तुवेंच म्हणलें. दादलो एकलो आसल्यार बरें न्हय, ताची चाकरी ताका आनी सांगातीन करूंक दिवया. म्हणटच कुडीची वंडावणूक लागून हांव म्हजे भयणीक म्हजे आदीन करिना. पूण प्रमाणीक काळजान हें हांव कोत्तां. कोलेपणान तिची आनी म्हजी दया कर आनी आमी उत्तर प्रायेक पावोशें कर. आनी दोगांय बरोबर म्हटलें, आमेन आमेन. देवाचें उतोरी. देवाचे उदकार. आमचो जबाब. तोलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. परतून म्हणया. दोलबाराचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. देव आमचो आसरो, तो आमचें बळ. कोश्टा आकाताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. भूंय कापल्यार कापूं, दोंगर खोल दर्यान उमटून पडूं, आमी आलची ना. जबाब. दोलबाराचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो.
देवाच्या शाराक खुशालकाय आडटोलीन व्हांवताय उदकां एके नदीची वो व्हडत्या सोर्वेस्पराचो पवित्र निवास थंय आसा उबो. देवान जोर ठिकाण केला शारा मदें तर तें शार आलत कशें जबाब. दोलबराचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. दोलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. यात पळयात सर्वेस्पराचीं कौतुकां, ताणें प्रितुमीचेर केल्लीं अजापां. जबाब. दोलबराचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. इसाकियाल प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचो. त्या दिसांनी देवदूतान म्हाका देव मंदिराच्या दारवट्याशी पोत्तून हाडलो. देव मंदिराचो फुडो उदेंती वाटेन आसलो. तर उदेंती वाटेन देव मंदिराच्या उमऱ्या पोंदाक थावन उदकाचो व्हाळ भायर सरतालो आनी उदेंती वाटेन व्हांवतालो. हें उदक देव मंदिराचे उजवे कुशीन पडल्यान वेदीच्या दोखीन वाटेन व्हांवतालें. तेन्ना ताणें म्हाका उत्तरेच्या दारवट्यांतल्यान भायर व्हेलो आनी भायल्यानूच व्हरून उदक उजवे वाटेन भायर व्हांवतालें थंय उदेंती वाटेन आसलोल्या भायल्या दारवट्या लागीं म्हाका पावयलो. आतां माप घेवपाचें सूत धरून उदेंती वाटेन तो गेलो आनी 1 वजार आत ताणें मेजले. मागीर ताणें म्हाका व्हावांतल्यान व्हेलो. उदक पांयाच्या खुब्याक पावतालें. दुसरें 1 वजार आत ताणें मेजलें आनी म्हाका नव्यान व्हावांतल्यान व्हेलो. आतां उदक म्हज्या धोंपरांक पावतालें. आनीक वजार आत ताणें मेजलें आनी पोत्तून म्हाका व्हाळ्यांतल्यान व्हेलो. हे फावटी उदक पेंगटाक पावतालें. नव्यान ताणें वजार आत मेजलें. आतां नोत जाली आनी ते नदींतल्यान म्हज्यान उतरूंक जायना जालें, कित्याक व्हाळ चडोन खोल उदक जालें. उतरूंक जायना तसली नोत. तेन्ना ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, तुवें हें देखलाय न्हू. मागीर ताणें म्हाका ओदीक पयस व्हेलो आनी पोत्तून नदीचे देगेर पावयलो. पोत्तून पावलो तेन्ना नदीचे देगेर दोनूय वाटांनी हांवें खूब खूब झाडां देखलीं. ताणें म्हटलें, हें उदक उदेंती वाटेन व्हांवून अराबाक आनी दर्या पर्यंत पावता. आनी दर्यान पावतच दर्याचें उदक गोड कोत्ता. आनी जंय जंय ही नोत पावता थंय जिवी रोशनां जिवी उत्तोलीन आनी जायती मासली आसतली. कारण हें उदक पावता थंयसर भलायकी हाडटा. आनी ही नोत व्हांवता थंयसर सुबां जिवीत उपजता. नदीचे दोनूय वाटांनी देगेर सगळ्या जिनसांचीं फळां दितात तसलीं झाडां जातलीं. तांचीं पानां कदींच बावचीं नात आनी तांचेर फळां कमी जावचीं नात. म्हयन्याच्या म्हयन्यांत तांकां नवीं फळां जातलीं. कित्याक देव मंदिरांतसून व्हांवतल्या उदकाशी शिंपल्यान तांणी फळां खावपाक बरीं आसतलीं आनी तांचीं पानां वखदाक उपकारतलीं. देवाचें उतरें. देवाचे उद्गार. उद्गार. Sorgesmorak soy soy, sorgesmorak soy soy, sorgesmorak soy soy. Sorgesmorak soy soy, sorgesmorak soy soy, sorgesmorak soy soy. निर्मळ काळीज देवा,
रोचून घाल म्हज्या वड्ड्यान आनी तुजे सोडवणेचो पोत्तून म्हाका संतोश दी. Sorvesmorak soy, soy, sorvesmorak soy, soy, sorvesmorak soy, soy. Sorvesmorak soy, soy, sorvesmorak soy, soy, sorvesmorak soy, soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी, ताची आवय मारियेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जियोचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस जालेली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्तीन सोडून दिवचें केल्लें, कित्याक तो नितीवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी ताणें सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कोशी तुज्या सांगाता घेवंक भियेनाका. तर तिच्या कुसव्यांत गर्भ सांबावला तो पवित्र आत्म्या उदेशी. ती एक पूत परसूत जातली आनी जेजू म्हूण तूं ताका नांव दितलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक सोडयतलो. हें सगळें घडलें सर्वेस्परान बाकनारा वरवीं अशें सांगलेलें तें पाळचे खातीर. पळयात, एक आंकवार गोरबेस जातली आनी ती एक पूत पुरसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणजे आमचे सांगाता देव म्हूण नांव घालतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या मोगाळ भावां भयणीनो, एका गांवांत खंय पयलेच पावटी बिजली आयली. फर्स्ट टायम तांकां इलेक्ट्रीक कनेक्शन आयलें आनी बिजली तांच्या घरांत पावतोच, तांच्या गांवांत पावतोच तांच्या घरांतली सुवयो बदल्ल्यो. आदीं रात जातोच, सांज जातोच दिवे पेटयतालीं, वातयो पेटयताल्यो, घरांत उजवाड कोत्तालीं. पूण आतां बिजली आयली म्हणटच ह्यो वस्तू करूंक नाका जाल्यो आनी ताका लागून दिवे वातयो पयस पयस वचत गेल्यो. खंय एक दीस पावसाच्या दिसांनी खंय ह्या गांवांत जायतें तुफान आयलें आनी तुफान येवन हे बिजलेचे तार खांबे आसले ते मोडोन गेले आनी त्या रातीक ह्या गांवांत तांच्या घराब्यांत काळोख पडलो. दिवे सोदूंक गेल्यार मेवोन आसले, वातयोय मेळो नासल्यो. आनी त्या वेळार गांवचो पादविकार भायर सरलो आनी म्हणूंक लागलो, खंय गांवच्या लोकांनो भियेनाकात, फिरगोजेन जायत्यो वाती आसात, घेयात आनी तुमच्या घराब्यांत उजवाड हाडात. लोकांनी खंय ह्या पादविकाराक अशी जबाब दिली, ह्यो वातयो आमच्यान घेवंक जायनात, कित्याक पवित्र जाग्यार पेटोवपाच्यो, देव मंदिरांत पेटोवपाच्यो वाती ह्यो. आनी तेन्ना खंय पादविकारान तांकां अशी जबाब दिली आनी एके भाशेन विचार केलो, तुमचे घराबे पवित्र न्हय काय? तुमचे घराबे देवाचें मंदीर न्हय? आयचो विशय ह्याच कुटुंबाचेर मोगाळ बामयणो आमकां नियाळ करूंक उलो कोत्ता. आमचें कुटुंब पवित्र काय? आमचें कुटुंब देवाचें मंदीर जाल्यात काय? हो विचार आपल्याच भितर आमी विचारूंक गरज आनी आयज हाचेरूच आमी नियाळ करुया. कशे भाशेन आमचो कुटुंब, आमचे घराबे देवाचें मंदीर वो पवित्र घराबे पवित्र कुटुंब जावंक जातात काय? देव मंदीर पवित्र कित्याक? ह्या देव मंदिरांत पवित्रताय कित्याक आसा? ह्या देव मंदिरांत कितें घडटा? पयले सुवातेर ह्या देव मंदिरांत देवाचें आसणें आसा, ताका लागूनच हें देव मंदीर आमी पवित्र म्हणटा. आनी तेंच मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या घराब्यांत आसा म्हणून आमी पवित्र घराबें म्हणटात. दोग वो तेग म्हज्या नांवान एकठांय जातात तेन्ना हांव तांच्या सांगाताक आसतलों. एक पवित्र घराबो घडटा जेन्ना एक दादलो आनी बायल देवा मुखार कबलात करून एकठांय जातात.
जेजूच्या नांवान ती एकठांय जातात. जेन्ना दोग वो तेग म्हज्या नांवान एकठांय जातात हांव तांच्या सांगाताक आसा. आनी ह्या दिसाक तावन आमच्या घराब्यान जेजूचें आसणें आसा, एक देवाचें आसणें आसा. आनी ताका लागूनच आमचें घराबे पवित्र घराबे. एक देव मंदिरांत देवाचें आसणें आसा म्हणूनच हो घराबो हो देव मंदिर पवित्र न्हय. ह्या देव मंदिरांत देवाचें उतर आयकतात आनी पोरगोट करतात. आनी जो मनीस हें उतर आयकता आनी पोरगोट करूंक ताका इच्छा आसा, आपल्या जिवितांतल्यान हें देवाचें उतर ते पाळटात. आनी तेच नदरेन मोगाळ भाव भयणीनो, आमचे घराबे पवित्र कित्याक देवाचें उतर आयकतले, देवाचे उतराचेर नियाळ करतले आनी देवाचें उतर पोरगोट करतले आपल्या जिविता आनी कोरन्या वरवीं म्हणूनच आमचे घराबे पवित्र. तिसरे सुवातेर एके देव मंदिरांत देवाचें उतर पाळटाच म्हणून न्हय ते पवित्र, पूण ह्या जाग्यार देवाच्या घरांत मागणें आसता. हे मागण्या वरवीं आमी देवा सोबें एक संबंद जोडटा, देवाची तुस्त करता, देवाचे देणी आमच्या जिवितान मानून घेता. आनी तेंच मोगाळ भाव म्हणून तेच नदरेन आमचे घराबे पवित्र, कित्याक आमच्या घराब्यांत मागणें आसूंक जाय. आमच्या घराब्यांत ह्या मागण्या वरवीं देवाची देणी आमी मानून घेतात, देवाची तुस्त करतात, देवाक आर्गां दितात. आनी निमणे सुवातेर चवथे सुवातेर एक देवाचें मंदिर, एक पवित्र जागो, कित्याक ह्या देव मंदिरांत जेजूची तत्वां आमी अणभवतात, जेजूच्या तत्वांचेर नियाळ करतात आनी ती आमच्या दर एका खासगी जिवितांत आमी माळटात. कसलीं तत्वां काय ती? जेजू दुसऱ्यांक बोगसणें दिवंक आयलोलो आनी हें बोगसणें ह्याच देव मंदिरांत कुमसाराच्या साक्रामेंतांतल्यान आमकां मेवता. जेजू मोयपास आनी दुसऱ्यांक बरेपण घेवन आयलोलो. ह्याच देव मंदिरांत वायट कांय जायना, पूण बरेपण आमच्या जिवितान मानून घेतात. जेजू ह्या संवसारांत एक म्हसाच्या बलिदाना वरवीं आपलीच कूड आनी रोगत दिवन आमकां गोठाय दिवंक आयलोलो आनी हेंच हे देव मंदिरांत घडटा. तेंच आमच्या घराब्यानूय जावंक जाय. आमचे घराबे पवित्र, कित्याक आमच्या घराब्यान बोगसणें आसा. आमच्या घराबे पवित्र कित्याक आमच्या घराब्यान एकवट आसा, बरेपण आसा. आमचे घराबे पवित्र कित्याक सांगातान आमी जेवतात तेन्ना एकामेका सोबें आमी आमचो मोग वांट्टा. हांवें म्हणलां आमचे घराबे पवित्र म्हणून. परतून हांव हो विचार तुमकां करूंक सोदतां, तुमचे घराबे पवित्र काय? तुमचे घराबे देवाचें मंदीर काय? ही तत्वां जीं ह्या देव मंदिरान आमकां दिश्टी पडटात, आयज आमच्या घराब्यान ही दिश्टी पडटात काय? मोगाळ भावनो, आपल्याच भितर हो विचार करुया. एका घराब्यान खंय एक दीस एक सोयरो आयलो आनी ह्या सोयऱ्याक लागून सगळेच घराब्यांतले जे वांगडी आसले ताका एके भाशेन हॉस्पिटॅलिटी दाखोवपाक येवकार दिवंक जायतें बरें ताका केलें. पयलो बरो जागो आसलो तो ताका दिलो, बरें खाण पीण ताका दिलें, एक मुखेली कसो ताका ती वागूंक लागली. बरें कूड आसा ओ बरो रूम आसा तो त्या सोयऱ्याक दिलो. जायते दीस हो सोयरो खंय ह्या घराब्यांत रावता आसतना सोयऱ्याक जाय तशें आनी सोयऱ्याक बरें दिसता तशी वस्तू करूंक लागली. हो सोयरो जाय तो जाणवायेचो आसलो म्हणून तो सांगता तितलें आयकताली आनी जायतो वेळ ह्या सोयऱ्या सरशी सारताली. आमच्याय घराब्यांत कोणूय सोयरो आयलो जाल्यार अशें घडटा न्हय. सोयऱ्याक आमी जायतो जागो दिता, सोयऱ्या सांगाताक जायतो वेळ सारता, भासाभास करता. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या घराब्यानूय हो सोयरो आयलोलो आसा. सोयऱ्याक जाय तशें आमचें जिवीत जालेलें आसा. सोयऱ्याक जाय तशें सोयऱ्याक जाय तितलो वेळ आमी दिवंक आयलेलीं आसा. हो सोयरो कोण काय? घोडेक एका घराब्यान ह्या सोयऱ्याक दुसरे भाशेन रूप आसा. हो सोयरो येवन आमचो घराबो चलता तसो न्हय, पूण घराबो बदललेलो आसा. घोडे बरे वाटेन, घोडेक वायट वाटेन. हो सोयऱ्या घोड्या जायत आमचो मोबायल फोन. जायतो वेळ ताचे सरशी सारता, मुखेल जागो ताका आमी दिता. मेजाचेर, जेवणाच्या मेजाचेर पासून हो सोयरो आमचो वेळ घेवन वता. ह्या सोयऱ्या लागीं उलयतना घरा लागीं आसात त्या वांगड्या लागीं आमी उलयना. घोड्याक हो सोयरो टीव्ही जावन आसतली.
घोडेक हो सोयरो जावन आसा सोऱ्याची बाटली. घोडेक हो सोयरो जावन आसा तो म्हजो इश्ट जो म्हज्या घरांत रावना पूण फोनाचेर वो दुसरे वाटेनी म्हज्या जिवितान जाय तो हुकूम चलयता आनी म्हजो वेळ म्हजो घोराबो म्हजे सोडल्यान पयस करून गेल्लो आसा. हो सोयरो तुमच्या जिवितान भितर सरला काय? जरी तर हो सोयरो भितर सरला जाल्यार आमच्या जिवीत पवित्र उरचें ना. देवाक वेळ दिवंक जाय, जेजूची तत्वां जी आमी पाळूंक जाय ती आमच्या जिवितांत उरची नात आनी तेन्ना आमचो घोराबो पवित्रतायेन कमी जायत वेतलो. सोयरो बरोय आसूंक शकता. देवाचें उतर हो पवित्र पुस्तकूय तुमच्या घराब्यांत आसा पूण आजुनूय सोयरो जावंक ना, आजुनूय मुखेल जागो घेवंक ना. एकामेका सोबें आमी जिवीत सारतना मागणेय एक बरो सोयरो जावन आसा. हे मागण्याकूय घोडे आमच्या जिवितान आमी येवकार दिवंक ना आनी वेळूय दिवंक ना. खंयचो सोयरो तुज्या जिवितान तुका जाय काय? तुज्या काजारी जिविताचे जेन्ना कुटुंबांत तूं बुन्याद घालतालो, जेजू तुज्या घराब्यांत भितर सरलोलो. आयज तो सोयरो उरोंक ना जायत, ताका पयस केलेलो आसा. ताका परतून मुखेल जागो दिवंक आमी तयार आसा काय? तेन्नाच आमी जेजूचे पवित्रपणाचे गोवाय जातले आनी आमच्या घोराब्याक पळोवंक, आमच्या कुटुंबाक पळोवंक दुसऱ्यांकूय एक देख मेळटली, दुसऱ्यांकूय जेजूचे पवित्रतायेचो अनुभव मेळटलो. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आयज फिरगोजेन जायते जाणांक येवंक मेळो ना. आयज जायते लोक पयस आसात कित्याक हे दुयेंसाक लागून आमी घोडयेक हारल्यात. पूण हें झूज आजुनूय चालू आसा. पूण ह्या दुयेंसा वरवीं आमच्या जिवितान आमकां वेळूय मेळलेलो आसा आनी जायतो सोयेगूय मेळलेलो आसा. हे सोयेगाचो, ह्या वेळाचो उपयोग करुया. आयज जेन्ना आमच्या कुटुंबाचेर आमी नियाळ कोत्ता, ही तत्वां जेजूची ती आमच्या देव मंदिरांत आमकां दिश्टी पडटात, तींच आमच्या जिवितांत पाळून आमच्या कुटुंबांत तांकां घेवन वचूंक, तांकां मुखेल जागो दिवंक प्रयत्न करुया. आनी हे भाशेन जेजूची तत्वां बोगसण्याची, जेजूची तत्वां बरेपणाची, दुसऱ्यांच्या आदाराक पावतलीं, दुसऱ्यांचे गरजेक पावतलीं, एकामेकाच्या मोगान आपलें जिवीत दिवंक तयार आसतलीं तत्वां आमच्या कुटुंबांत, आमच्या घोराब्यांत पाळून आमचें कुटुंब देवाचें मंदीर कशें पवित्र जाल्यार पुरो म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागून घेवया. आमेन. ह्या वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या खाल आसलेल्या देवाचे पोरचेक क्रिस्ती मुळार विस्तारूंक आनी तांणी आपल्या कुटुंबाक मारये भाशेन क्रिस्ती तत्वांनी आकारूंक हाडूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, दयाल बापा, आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे सरकारी ओडाल्यांनी सदांच क्रिस्ती तत्वां मनांत धरून आपल्या नागरिकाची सेवा करतना धर्माचो आनी जाती कातीचो भेदभाव करिना जावंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, दयाल बापा, आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. अंकवार मारे भाशेन आमी आमच्या कुटुंब क्रिस्ती तत्वांनी आकारूंक हाडूंक आनी ह्या वरवीं आमी देवाचे पवित्रपणाचे गोवाय जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, दयाल बापा, आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे.
आमचे अवघड जिविताचे गोठीतना अदीक करून कोविड-19 ह्या मारेकार दुयेंसाक लागून जेजूक आमचे समाधान जेजू भाशेन दर एका गरजेवंत भावा आनी भयणींनी सोवें आमी आमच्या सेवेंतल्यान जेजूची पाटलादारां कशीं वावरूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. जे कोण बेबदिकायेन लागून अंतरल्यात तसले ओतमे पासत मागतना आयच्या नोवेनांची मांडावळ कोत्ता सेंट कॅथरीन समुदाय ओलवाडो ईस्ट आनी वेस्ट हाचे कुटुंबाचेर देवान सबीन मायचे मजतीन आशिर्वाद घालूंक मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागुया. खेरीतपणी जे बरेपण आसा तें सदांच उरूंक. तोबिता भाशेन आमच्या जिवितांत सदांच मागणें आसूंक. झुजे भाशेन मारेचो पोती जो देवाचें उतर सदांच आपल्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करतालो तेच परी देवाच्या उतराक आमच्या कुटुंबांत सदांच जागो आसूंक ह्या वेळार मागुया. तेच परी घोडे जायतें वायट आसतलें. वायट संवयो वायट वस्तू आमच्या घोराब्यांचे पवित्रताय पयस कोत्तात. हें पयस केल्यार पुरो म्हणून मागुया. जेजूचें आसणें देवाचें आसणें आनी ताचो आशिर्वाद सदांच आमच्या कुटुंबाचेर आसल्यार पुरो म्हणून हे वेळार मागुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा सगळेंच बरें तेंच तूं आमच्या जिवितांत दीत आसाय. ह्याच तुज्या देण्यांचेर पातयेवन तुजे मुखार आमी घातल्यात ती मागणी दोयेन आयकून घे आनी तुजे कशे परपणे ती आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Rupe bangar magina ako संसार तुझो सायबा आमची काळजां तुका जाय खोशेन मोपून दिता तुका आमची काळजां उबारता तुझ्याच मोगान आवडेता आमची काळजां उबारता तुझ्याच मोगान आवडेता. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुवें हें तुजें घर तुजे पवित्रतायेचे मोहिमेन भरलें. त्या दिसाचो आमी उगडास कोत्ता आनी आमकांच तुका सदांच मानवता तसलें बली कोर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मानाक ह्या दिसतें घर बांदूंक तुवें आमकां उदारपणान फावो केलें. हांगा तूं तुजेशी चलून वेतोल्या तुज्या वाटसुऱ्यांक कुटुंबाक
थांबोन आसतना तुजे कुरपेचो आदार दिताय. तुजे आनी आमचे मोदें एकवट आसचो म्हूण तुवें ओगोनीत जाणवायेन आनी मोगान येवजिलाय. ताची तूं ह्या घरांत विचित्र संस्कारांनी खुणां दिताय आनी तो खरेपणी घडोवन हाडटाय. कित्याक हांगा तूं जिव्या फातरांचें तुजें मंदीर बांदीत आसाय आनी शेकांचे पृथ्वीचेर जेजूची गुजरात कूड आमची पवित्र सोबा विचित्र तरेन तूं वाडयत आसाय. हे पोरी स्वर्गीच्या जेरुजाल्यांत ती शेवटी संपूर्ण जावंक आमकां तुजे शांतीचें दर्शन भोगूंक मेळटलें. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेच्या मंदिरान तुजे थोरपणाची आमी स्तुती गायता. Povit, povit, povit. Darbaraco sorves porto. Sorgani sonsar bola tuja oi bova. Usorgi tuka soy soy. Usorgi tuka soy. Usorgi tuka soy soy. Sorves porace navi. Eta taka soy soy soy. Eta taka soy soy soy. Usorgi tuka soy soy. Usorgi tuka soy. Usorgi tuka soy soy. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो दवरून मेल्यात त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीत मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्योन जुजे तिचो पोती, भाग्योन दोन दोतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा, सर्वोंदोनानी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन.
आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणेंच शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे परवणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जोर जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. होच तो जेजू आमच्या गोराब्यांत हाजीर आसा. ताका मुखेल जागो दिवंक आमकां उलो करता. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, बोवी संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान सेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे अमोलीक मांस रगत म्हज्यान सेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो कोडसोरूं कोदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कोर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोठाय दी. सोडपूस कोत्तल्या वयसांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, ह्या परबे दिसा पवित्र रितींनी आनी तुज्या भोक्ती आमी तुजी भोक्ती केल्या. तिचो आमच्या आत्म्यांक फायदो मेळ्ळा म्हूण आमी ओळ कोतां. ह्या तुज्या घरांत तुवें आमकां दिल्लो संतोश आनी आशिर्वाद घेवन आमी आतां आमच्या जण एकल्याच्या घरा वेता. तुज्या आशिर्वादाचो फळ आमी काळजाचो संतोश सदांच सांबाळूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या घराब्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याच क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमच्या घराबे पवित्र करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
ह्याच्या मिसाची मांडावळ केल्या बोलवाडो ईस्ट एंड वेस्ट सेंट कॅथरीन समुदाय हाका दिनवासता अशा बूक करून ताचे फुडाऱ्यांक दोनूय वाड्याच्या समुदायाच्या फुडाऱ्यांक ताणें फुडार घेतलो हे पासत. तशेंच फादर वेल्सनाकूय देवाचे जोर पुरगटले म्हूण हांव दिनवासता. Doriacha Taranoman, Doriacha Taranoman. Deva poslole, Deva poslole mai. Aquari soda zakwa, Aquari soda zakwa. Sorgicha Daranoman, Sorgicha Daranoman. मग आमचे पासून भोव भाग्योन पियेदाद साहेबिणे Amka fawzawcha je devan basaylo te. प्रार्थना सर्वेस्पर आमचे बापा तुझ्या पुता कुर्सर बालो तेदना ताच्या वय ताच्या कोश्टान दुखीनी वांटो घेवन कुर्सामुळे उबी जाली तासनचे जाणवायची तुझी मांडावळ ओळखून ह्या संस्कारांची तुझ्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवन आनी स्वर्गात ताच्या पुनर्जीवनपणान भागीदार जावंक आमचे दुखेस मायचे विनोनीन आमकां फावो करून मागता. आमच्या सुमिया तुझ्या पुताचे तुझे नावे. Amen. देवाचो दर आमचे सोवे आसूं. Amen. Ektai kelyo tek chita Amka Jesucha moga Jesu amche dadosmo Anodani vorte po Ektai kelyo tek chita Amka Jesucha moga Jesu amche dadosmo anodani votepo Zoi priti mok vosta Tui dewa chirasa Zoi priti mok Tui dewa chirasa Zoi priti mok vosta Tui dewa chirasa Soy printimo, Oi Dewa chir asa. Maria mai colpeci, Cota vinsol moleli. Maria mai Jesuci, Maria mai moci, Maria mai corpeci, Cota vinsol mololi. Maria mai Jesuci, Maria mai moci. Lobtu shenau, Kalzad mo
잡았다 모아 올디 걸사 집에 모지기로이다 뭐가지 마이 모지 두지